गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रान येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. गोंयांत पंचायत वॉर्डाचें डिलिमिटेशन चल्लां. वॉर्डांतल्या लोकांक वांटून घालतना राजकारण्यांचो हस्तक्षेप खपोवन घेवचो न्हू, गोवा पंचायत फोरमान गोंय राज्य वेंचणूक आयोगा कडेन मागलां. राशोल सालसेतींतल्या पंचायत वॉर्डांतल्या मतदारांची वळेरी करतना चुको केल्यात, त्योवूय बेगोबेग जाग्यार घालच्यो अशें फोरमान मागलां. पंचायत वॉर्डाचें सरकारान डिलिमिटेशन चलयलां. मतदारांची नवीं नांवां घालप, फटीचीं वा चुकीचीं नांवां काडून उडोवप, वॉर्ड निश्चित करप अशी ही प्रक्रिया चल्ल्या. पूण तेतूंत थळाव्या सरकारी यंत्रणेची मजत घेवंक नासलेल्यान गैरसोयी जातल्यो. फुडाऱ्याक कामाच्या वेळार त्रास जातले अशे तरेन विभागणी जाल्या अश्यो कागाळी सगळ्या कडल्यान येवपाक लागल्यात. हे फाटभुंयेर गोवा पंचायत फोरमान गोंय वेंचणूक आयोगाक चीट बरोवन कांय हरकती घेतल्यात. तशेंच सुचोवण्योय केल्यात. आयकात फोरमाचो सरचिटणीस जोझेफ वाज कितें म्हणटा तो. आमी ऑलरेडी ऑब्जेक्शन फायल केल्ले आहा जे आरो आहा तेजे मुखार, आनी जे पळय कितें चुकलां ते आमी हायलायट केल्ले आसा. आनीक आमी तेजे बरोबर आमी सजेशन दिलें, आमी डिमांड केलें ना पूण सजेशन दिल्लें आहा. कित्याक आमकां पर्सनल इंट्रस्ट कांय ना, पूण इलेक्शन जे जाता, जे वॉर्ड पळय डिस्ट्रिब्युशन आहा ते सारकें जावपाक जाय. वोटींग पळय जी आसता, नंबर ऑफ वोटींग पळय आसतली ती सगळ्या वॉर्डांनी सारकी आसपाक जाय, युनिफॉर्म आसपाक जाय. एक 10-12 वोट डिफरन्सीस जातलेच ते सोड, पूण सारकें आसपाक जाय. आनी जे रिजर्वेशन फुडें जातलें ते रिजर्वेशन कायद्या प्रमाणे जावपाक जाय. कितें जावपाक जायना आनी पॉलिटिकल इंटरफिरन्स हितून आसपाक जायना. खंयचोच MLA, खंयचोच मिनिस्टर वा कोणूच पॉलिटिशियन जाका कोणाक पर्सनल इंट्रस्ट आहा तेणे पंचायतान इंटरफियर जावची न्हू. आनी इलेक्शन कमिशनान हेजेर लक्ष धरची की पॉलिटिशियनाक, कोणाकय पॉलिटिशियनाक जे वेस्टेड इंट्रस्ट आहाय पळय तेन्ना हितून हेजेर जावपाक, हितून इंटरफियरन्स जावपाक दिवची न्हू. इलेक्शन कमिशन जो थिंगा बसन रावन हे करपाक शकना, तेणे पर्सनली जे पळय जे ऑफिसर जबाबदारी दिल्ली आसा तांकां पळय हाडून तांकां घेवन बसून हे सारकें करपाची गरज आसा. जाल्यारूच म्हाका दिसता की जी पळय लोकल बॉडी जे आतां इलेक्शन आसलेले तेंची अन्याय जाल्या की अन्याय जायनासतना हे बरे भाशेन इलेक्शन जातली जाल्यार ते करपाक सारकी करपाची गरज आसा. गोवा पंचायत फोरमान नेमके कितें बदल अपेक्षीत आसात तेवूय जोझेफ वाजान सांगलें. आयकात. डिलिमिटेशन पळय आतां चलता आनी केल्लें आसा तें आख्खे गोंयांत सगळे पंचायताक माल जाल्ले आसा आनी ते सगळे सारकी ना. डिलिमिटेशन करता आसतना एप्लिकेशन्स ऑफ मायन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी गरज आसा जे पळय लोकल लोक आसा, लोकल तेंचे कावंटर पार्ट आहा, ते गव्हर्मेंटाचे कावंटर पार्ट आहा, तांकां कॉन्फिडंटाक घेवन तें करपाक जाय आशिल्लें. आयज जर पळोवपाक गेले जाल्यार एक वॉर्ड आहा 1 किलोमिटर आनी दुसरो आहा वॉर्ड आहा तो 2 किलोमिटर. त्याच वॉर्डांतले लोक काडल्या आनी दुसऱ्या हितून घातल्या. एक किलोमिटर भर भायर आहा आनी थोडी घरां काडल्यात आनी दुसऱ्या वॉर्डांत घातल्या. जी बाउंड्री पासून पळय जॉग्राफिकल बाउंड्री म्हणटा ती पासून बाउंड्री मेळना आनी हे पर्यंत ते वॉर्ड जाल्ले आसा. आनी एक भाव एका घरांतलो एक वॉर्डांतलो काडला दुसऱ्या वॉर्डांत घातलेले आहा. अशें थोडे वोटर्स आहा ते एकाच घरांतले आहा ते 2-2 वॉर्डांत दाखयल्ले आसा. रिपिटेशन्स ऑफ नंबर्स ऑफ दी हावजीस एक वॉर्डांतल्यान दुसऱ्या वॉर्डांत जाल्ले आसात. हे सगळी सारकी ना. हे तर सारकें जातलें. गोवा 365 खातीर राशोलच्यान रमेश नायक रावत. निकतेच जाल्ले विधानसभा वेंचणुकेंत पोस्टांतल्यान धाडलेली 2500 मतां बाद थारावन ती भायर आयली. ही मतां भारवपाचें नेमकें कितें कारण? मडगांवच्या शेडो कावन्सिलान मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्याक प्रस्न विचारला. शेडो कावन्सिलाचो निमंत्रक सावियो कुतिनो, ऑल गोवा सिनियर सिटीजन फेडरेशनाचो दियागो डिकोस्टा आनी निकोल स्कुलासोन पत्रकार परिशदेंत हाचेर आवाज काडलो. सावियोन मिडियाक सांगले, ह्या विशयाचेर मुखेल वेंचणूक अधिकारी कुणालाक पत्र बरयला. सगळ्या राजकीय पक्षांनी हाची चवकशीची मागणी करची, तशेंच सगळ्या पोस्टल बॅलेटांची परत तपासणी करची अशेंय कुतिनोन मागला. Ballots were handed over to one person, were marked individually, and finally they were jumbled up when they were being sealed. So these are the various doubts and apprehensions that come in our mind.
So that's the reason we demand that an inquiry be held, and we also urge all the other parties to consider and look into this discrepancy, and also put pressure on the election commission to find out what led to such difference in the ballot paper numbers being having difference on the ballots, and which led to the rejection of such a huge number of votes. This is what we have asked. This is like an exit poll. The voters over a period of 10 days would easily know who is leading or who is trailing, and accordingly cast their vote, which would not have been the case if it was much earlier, closer to the actual polling day. So these are the demands that we have put before the Chief Electoral Officer. We will also address the same letter to the Election Commission in Delhi with the same demand for an inquiry. Postal ballot paper, and 2,500 is not a small number. You see, inquiry has to take place. 100% I say the inquiry has to take place and find out whether there is some deliberate move behind this. Because some candidates, they have won with a very narrow margin. I feel 2-3 candidates, I don't remember the actual figure. In Kuchore, Nilesh Kabral, very narrow margin, and some others are also there. So maybe if these votes were accounted, in that case there might have been some change. So this is negligence of the Election Commission. It is not a fault of the senior citizen. Here it is not a fault of senior citizen. It is basically fault of the person concerned who was doing it. So it should be a high inquiry, and it should be the office should be penalized. Otherwise, it looks like to be something pro government or pro something like that. So we would like, on behalf of the senior citizen, we would like to demand that this thorough inquiry should be made. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. काँग्रेसीचो आमदार मायकल लोबो धपक्याक हातांतल्यान सत्ता गेल्या ती पळोवन भेरेला. देखून मतां फुटली म्हणून भाजपा जिखली अशे आरोप करत सुटला. भाजपाचे यश पळोवन मायकला सयत दिगंबर कामत आनी विजय सरदेसाय भाजपाक तेंको दिवपाचें पत्र घेवन भोंवतात. भाजपाचो म्हणयारो उर्फान मुल्लान म्हटला. मतां फुटल्या म्हण भाजप जिखूंक ना. भाजपाची विकासाची कामां पळोवन लोकांनी मतां मारल्यात. भाजपाचे जैताचे श्रेय प्रमोद सावंत, संघटन मंत्री सतीश धोंडा सयत कार्यकर्त्यांकय वयता. कार्यकर्त्यांनी दीस रात मेहनत घेवन काम केला. 11,000 मतां तांच्या विरोधात गेल्यात. मायकल लोबोन आदी वास्तुस्थिती जाणा जावन घेवची आनी मागीरच उलोवचे, उर्फानान म्हटला. मायकल लोबो सांगता स्प्लिट ऑफ वोट्स जाल्या म्हणून. मायकल लोबोन जे आसा आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी कालंगुटान पयचे, मायकल लोबोक 9,000 वोट पडले आनी ओपोजीट जे आसा ताका 11,000 वोट पडले. तर मायकल लोबो जे आसा हें कितें उलयता तें ताकाच खबर ना. कितें जालां की मनीस जेन्ना कितें आसता पावरान आसता, आनी पावर जे आसा चाकरून सायडींतल्यान तुजी गाडयो बिडयो सगळें जेन्ना तुजे कडेन ना जाता, मनशाची तकली जी आसता ही मातशी खंय तरी जी आसा हालपाक लागता. आनी हें जे आसा सेम परिणाम जे आसा तेजे कडेन जाल्ले कडेन आसा. भारतीय जनता पार्टी जी आसा आपले वोट घेवन लास्ट टायम जे आसा आमचो वोट शेअर जो आसलो 2012 जो आसा तो कमी आसलो, आयज तो वाडून जे आसा आज भारतीय जनता पार्टी जे आसा 70 येयल्ले कडेन. आमचे जे आसा कितलेशेच आमदार लागीं येवन जे आसा डिफीट जाल्या. कोण जो आसा 70 मतांनी डिफीट जाला. आमचो जो आसा सोपटे जो आसा 300-350 मतांनी डिफीट जाला. आमी आयज जो आसा आमी मोर देन जे आसा 23 जे कितें आमचे मुख्यमंत्रीन सांगलेलें आयज आमी ऑलरेडी थंय पावलेले कडेन आसा. आनी हे दाखोवन दिता की जे कार्य जे आमचे संघटन मंत्री आमचे सतीश धोंड, आमचो सदानंद तनावडे आनी आमचो मुख्यमंत्री जे कार्य घेवन जे आसा लोकां मदीं गेल्ले, लोक जे उलयताले हे आमचे मायकल लोबो जावं, काँग्रेस जावं, दिगंबर कामत जावं, आमचो गोवा फोर्ट जावं, विजय सरदेसाय जावं, हे आयज कितें उलयताले पळय हांकां नाकारल्या. आनी आयज हे लेटरां घेवन जे आसा ऑफिसांचे भायर भोंवता, सरकाराक जे आसा टेको दिवपाक भोंवपाक लागल्या की आमचो टेको घेया. पण आयज लोकांक कळपाक लागला की फोटिंगपणां जे आसा लोकांनी जे नाकारल्या. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. घेवया एक ल्हानसो विसव.
विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. बुधवारा जागतीक गिरायक हक्क दीस जालो. ह्या निमतान आसगांव बार्देसच्या ज्ञानप्रसारक मंडळाचे महाविद्यालय आनी संशोधन केंद्रांत ग्राहक जागृती घडोवन हाडली. गिरायकांनी आपापल्या हक्काचे विशीं शिटूकसाण कशी बाळगोवची हाचेर उलोवप्यांनी भर दिलो. हे कार्यावळीत ज्ञानप्रसारक मंडळाचे महाविद्यालय आणि संशोधन केंद्राचे प्राध्यापक तसेच विद्यार्थ्यांनी हजेरी लायली. लिगल मेट्रोलॉजीचो इन्स्पेक्टर विकास कांदोळकारान किरकोळ दुकानांचेर धाडी घालून सिगरेटी आणि इम्पोर्टेड सिगरेटची 15 पाकिटां कशी सीज केली तेची माहिती दिली. On the occasion of World Consumer Rights Day, first of all, we had conducted a consumer awareness program in the morning in Gyan Prasarak Mandal College. We had a good response there from the student as well as the faculty members there. We have highlighted on the rights of the consumer with related to legal metrology in that consumer awareness program. And in the afternoon session, we have conducted a drive on the supermarkets and superstores in and around Mapsa. And we have seized certain packages which did not bear the mandatory declarations such as the name and address of the manufacturer, packer, मागीर दुसरें म्हणल्यार ते जेनेरीक नेम ऑफ द प्रॉडक्ट, मागीर नेट कंटेंट कितले आसता ते प्रॉडक्टाचेर ते नाशिल्ले, प्लस मॅक्झिमम रिटेल प्रायस ऑफ द प्रॉडक्ट इन्क्लुजीव ऑफ ऑल टॅक्सीस ही जी डिक्लेरेशन मॅन्डेटरी डिक्लेरेशन जी आसूंक जाय, तशेंच कंज्युमर हेल्पलायन नंबर ही जी डिक्लेरेशन मॅन्डेटरी डिक्लेरेशन जी पॅकेजीचेर आसपाक जाय ती नाशिल्ली म्हणून आमी ते प्रॉडक्ट सीज केल्ले. तशेंच आमचे लिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट ही जी जेन्ना कोण पॅक करता पॅकेजीस तेन्ना पॅकर्स रजिस्ट्रेशन लायसन म्हणून इश्यू करता. ही लायसन्स आमी ज्या जाग्यार रेट मारिल्ली त्या जाग्याचेर तांचे लागीं मेळ्ळी ना, ताका लागून ते तांचेर आमी सीज केल्ली ह्या पॅकेजीस. तर ही पॅकर्स रजिस्ट्रेशन लायसन म्हणटा हें लिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट इश्यू करता फॉर द इन्फॉर्मेशन ऑफ द ट्रेडर्स अँड द कंज्युमर्स. ही जी फॅसिलिटी आसा ती आमची गोंय सरकारान गोवा ऑनलायन ही एक पोर्टल कॉमन सिंगल विंडो पोर्टल केल्लो आसा आनी तातूंत ही जी सर्वीस आसा ती अवेलेबल आसा लिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटाची. आनी हाजो जो प्रोसेस आसा तो सगळो ऑनलायन आसा. तातूंत कोणाकूच अशें ऑफिसान येवन हेल्पाटे मारपाची गरज ना. सगळी एप्लिकेशन जी आसा ती ऑनलायन आमकां फायल करपाक मेळटा. तशेंच ही सर्टिफिकेट आमी इश्यू करता ती ऑनलायन मेळटा. तशेंच तांकां पेमेंट फॅसिलिटी आसा ती जी आसा फॅसिलिटी ती ऑनलायन करपाक मेळटा. सो ही जी आमी हांकां अवेरनेसूय क्रिएट केल्ला आसा हे सुपर मार्केटाक की ही तांच्यांनी जी रजिस्ट्रेशन आहा ते बेगींतले बेगीन करून घेवचें आनी जे कंज्युमराक जो हक्क आहा तांचो तो जे डिक्लेरेशन जाय पॅकेजीसाचेर ते सगळे डिक्लेरेशन सारके येवपाक जाय आनी कंज्युमराक हाचो बेनिफीट जावपाक जाय म्हणून आमी ही आयज ड्रायव्ह कंडक्ट केल्ली आसा. आनी ह्या ड्रायव्हान आयज म्हापशा आमच्या बरोबर राजेश वेंगुर्लेकर इन्स्पेक्टर आशिल्लो, तशेंच केशव गोवेकार, सिद्धेश शिरगांवकर आशिल्लो, प्लस आमचो दत्तकुमार शेट हो स्टाफ आशिल्लो हांच्यांनी हे रेटीक भाग घेतिल्लो. सद्या पर्यंत कितके सामान सीज केला? सद्या पर्यंत आमी ग्रॉसरी जे आयटम आशिल्ले कितें ते रिप्रेझेंटेटीव आमी सॅम्पल जी आसा एक 25 पॅकेटां एका हाचेर आनी एका हाचेर 20 पॅकेटां आमी सीज केल्लीं आसा. प्लस हांगासर आमकां इम्पोर्टेड सिगरेट्स मेळिल्ल्यो. इम्पोर्टेड सिगरेट ज्याचेर कांयच डिक्लेरेशन ना, मॅन्डेटरी डिक्लेरेशन जी आसा हांवें जी हाचे पयलीं म्हटल्या ती कसलेच डिक्लेरेशन ना, त्यो सिगरेट्स आमकां मेळ्ळ्यात आनी त्यो आमी सीज केल्ल्यो आसा. टोटल कितलो इम्पोर्ट सिगरेट सीज केले? सीज आमकां माल चड मेळूना पूण 15 पॅकेटां आमकां मेळिल्लीं हांगासर, पूण ती आमी मॅन्डेटरी डिक्लेरेशन ना म्हणून आमी ती सीज केल्ली. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. भारतात नव्या कोविड दुयेंतींचो आंकडो 2876 जाला, जो कालच्या परस चड आसा. फाटल्या 24 वरांत 98 मरणांची नोंद जाल्या. गोंयांत 24 वरांत कोरोनाचे 9 नवे दुयेंती सापडल्यात, जाल्यार कोरोनाक लागून कोणाकूच मरण येयल्याची बातमी ना. भारतात फाटल्या 24 वरांत 2876 नव्या कोविड दुयेंतींची नोंद जाल्या. कोरोनाक लागून 98 जाणांक मरण आयलां. भारतात 98.72% दुयेंती बरे जाल्यात, जाल्यार दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट 0.37% आनी सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 0.46% जाला. कोविड-19च्या विरोधात झुजपाक भारत पुरायेन सज्ज जाला. बुधवारच्यान 12 ते 14 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यांक वासिनां दिवपाक सुरवात जाल्या. सद्याक देशांत 15 वर्सां वयल्या लोकांक वासिनां दिवप चालू आसा. भारतांत ज्या कोणाक कोविडाचें दुयेंस आसा आनी जांची पिराय 60 वयर आसा तांकांच बुस्टर डोस दिताले, पूण आतां 60 वर्सां वयल्या सगळ्यांनी बुस्टर डोस घेवं येतात. फाटल्या 24 वरांत 2876 नवे दुयेंती, 24 वरांत 98 मरणांची नोंद. भारतांत 98.72% दुयेंती दुयेंसमुक्त.
गोंयांतय कोरोना दुयेंतींचो आंकडो कांय दिसां सावन सिंगल डिजिटाचेर पावला. कोरोनाची स्थिती नियंत्रणात आशिल्ल्याचें दिसून येता. जाल्यार फाटल्या कांय दिसांक कोणाकच मरण येवंक ना ही एक सुखदिणी गजाल. गोंयांत 9 नवे दुयेंती, 18 दुयेंती बरे जाल्यात. 1211 जाणांचे अहवाल तपासल्यात. 98.40% दुयेंती बरे जाल्यात. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. शिगम्याचे धोल वाजपाक लागल्यात. शारी वाठार आसूं वा गांवगिरे, भुरगे धोल शामेळाच्या तालार धुंद जावन त्यांच्या आवडट्या शिगम्याचो घोस्त काडटात. मंगळारा शांतादुर्गेचो आशिर्वाद घेवन कुंकळकारांनी शिगम्याच्या धोलार बडी मारली. पळयात तरणाट्या भुरग्यांची उर्बा. आज कुंकळचो जो शिगमो आसा तो सुरू जाल्ले कडेन आसा. आज नमन घातले कडेन आसा आनी नमन घालून श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरीण देवस्थाना वचून तेणी नमन घातले कडेन आसा. नमन घालून तेणी आज स्टार्ट केले कडेन आसा. आज जो शिगम्याचो जो मेळ आसा तो आज घरघरांनी भोंवता. घरघरांनी लोक तेचे आरत दाखयतात आनी इतलेंच आज दाखोवन दिता की जे भुरगे आसात हे भुरगे आतां शिगमो करतात. कित्याक पयलीं आमगे जाणटेले आसात तेणी पयलीं साकून प्रथा केले कडेन आसात. तेच भशेन आतां जे न्यू पिळगी जे आसा हे भुरगे आज शिगमो करतात. कित्याक आमी पळयतात की भुरगे केन्ना शिगम्या म्हूण ते येयनात. जे गाणी म्हणपाचो आसता ती म्हणनात. पूण हांगा आज कुंकळची जे लोक आसात, कुंकळची जे यंग भुरगे आसात तेणी दाखोवन दिले कडेन आसा शिगमो म्हूण तो आमी भुरग्यांक करतात आनी भुरगे करतले. कित्याक आज तुमी सगळे भुरगे आसात तेंचे बरोबर एक जाणटो मनीस ना. प्रत्येक जे आरत दाखयतात, आरत नाचयतात ती सुद्दां ल्हान भुरगीं नाचयतात. हेचे वेल्यान कळटा की भुरग्यांक कितली उमेद आसती. ही उमेद तशीच उरची आनी ही जी पिळगी आसा, नवी पिळगी आसा, हे पिळगेन दाखोवन दिले कडेन आसा की आमी आमचे जे कल्चर आसा, जो शिगमो आसा हो आमी सांबाळून दवरले कडेन आसा म्हणून. गोवा 365 खातीर कुंकळी साकून रमेश नायक रावत. फाटल्या 24 वरांत उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत उण्या आनी चडावत तापमानात 1 ते 2 डिग्री सेल्सियसान उणाव जातलो. जाल्यार फुडले 3 ते 4 दीस हवामानात कितेंच बदल जावचो ना. जाल्यार मार्चाचे 17 तारखे उपरांत 2-3 दीस गोंयच्या कांयशा वाठारांनी कुपां दाटूं येतात आनी बारीक पावस शिरूं येता. आनी आयचें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोविडाची फाटभुंयेर घेवया जतनाय. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.